Hey guys, good evening. Welcome back to my new vlog. Guys, आमचे आता घार पावला सांज जाल रात जाल्या पावणे 8 जाले चे भायल्यान काळोख जाला चे ओके 8 जावपा येयले आनी भशेन काळोख हा आनी आतां हांव येयन न्हावलां आतां हांव येयलां आनी न्हावलें आतां हांव कितको जाण गायज आतां हांव आयज रांदितां कुळीद आसताय न्हू आमगेले ते कुळीद बॉयल केले तेजे उदक पिलां हांव ती म्हणटा कुळीद उदक उकोवन तेजे पिवों जाय तो हांवें तें उकोवन न्ही तेजे कुळदां उदक पिलां आनी आतां तेजे कुळीद हाय न्ही तेजी भाजी कोत्ता ओके आनी हेचो हिंगा भाकरेक करपाक पीठ काडलां हिंग भाजयेक कडाई दवरल्या तितून तेल घायलां पियाव कातरलां आनी हेंचो टमाट आनी ग्रीन कोथमीर गार्निशिंगा आनी जिंजर गार्लीक पेस्ट आनी मसालो घातता दाखयता तुमकां मुखार आनी कितें कोत्ता तें ओके गायज स्टे ट्यून ओके सो गायज तुमकां दिसती पड जाल्यार चोया सांगाय म्हाका हेचो हिंग तवय दवरला भाकरी करपाक आनी हांव दोनी सायमल्टेनियसली कोत्ता ओके एक सायडीन भाकरी कोत्तलें आनी एक सायडीन हे भाजी कोत्ता तो बेगीन जातलें भूक लागोल्या कामां सां येयला न्हू म्हणजे आतां हांव तितून घाता पियाव भांडांक घाता हेचे ओके आनी जिंजर गार्लीक पेस्टूय घातलें कित्याक ते हे कुळीद जाय न्हू पोटाक भाजयेक जिंजर गार्लीक पेस्ट घायल्यार टेस्टीय जाता आनी पोटाकूय बरें आसत गायज मातशें तिखटसार जावं जाय कुळीद मातशें गोडसार न्हू म्हण तरी मातशें तीख मसालो घालूंक जाय खूब पावस झडटा गोंयाय झडटा आसतलो आनी दुसऱ्याय कडेन आख्खे इंडियेकूय झडटा न्ही सगळे कडेन जायते कडेन झडटा पूण खूब पावस आहा ह्या वर्सा आनी आतांय पावस खूब आहा सो आतां येयन कामां सां येयन न्हावलें न्हावोन म्हळ्यार पयलीं चल रान या आनी मागीर हाल्या कामां वचपा पीठ बीठ मळपा तयारी करूंक जायी आतां सद्या पयलीं भाजी कोत्ता ओके भाजी कोत्ता आनी भाकरी कोत्ता आनी मागीर पीठ बी मळटलें हाल्या हेका टिफिना व्हरों चपाती करपाक फुलका करूं ओके गायज स्टे ट्यून पियाव बरो भाजो जाय गोल्डन जावपा जाय गायज कित्याक जाण तूं नाल्यार ती भाजी न्ही गोडसार मारता पियाव बरो भाजीर जाल्यार न्ही बरी जाता जेवण सदां भाशेनूय सांगता ह्या भाशेन तो पियाव गोल्डन जाल ना आनी फ्राय जावपा जाय हेका हें फ्राय जाल म्हणटरी हांव तितून हें घातलें जिंजर गार्लीक आलं लसणा पेस्ट ओके आतां गोल्डन जायत येयला तो साप करपोवपा नाका गोल्डनूच जावपा जाय आतां हांव तितून हें घाता आलं लसणा पेस्ट घाता ओके स्टे ट्यून गायज तो मातशें उसळटा न्हू आंगार आलं लसणा पेस्ट सो ताका लागून मातशें धांकोन लायता ह्या भाशेन नाल्यार सगळ्यांनी उसळोन न्ही तें जाता तर गायज स्टे ट्यून हांव तुमकां दाखयतां आतां आलं लसूण हें भाजोलें न्हू मागीर हांव मसालो घालता तितून थोडोसो आगरी कोळी मसालो घातलें तीख जावपाक आतां हांव तितून घातां वयली पीठ घालता ओके मिरसांगे पीठ घात पयलीं कित्याक हांवें ऑलरेडी कुलेर मिरसांगे पिठ्यान घायला 1 कुलेर मिरसांगे पीठ घाता थोडोसो वयली पीठ घाता थोडेशे सुके सांबार आनी जिऱ्या घाता कित्याक तें पोटा बरें आसत म्हणून आनी भाजी बरी जाता आनी थोडोसो आगरी कोळी मसालो घाता ओके हांवें ऑनलायन ऑर्डर केलेलो थोडोसो घाता मासा भाशेन जावपा जाय न्ही तेजून बरो लागता तो कुळीद हांवें केन्ना केलें ना गायज फर्स्ट टायम करता तेजी भाजी पूण हांवें चाललां कितकोन करताय गा म्हूण ओके आनी आतां हांव तितून घाता मीठ ओके टेस्टा प्रमाणे मीठ घालें तुमकां कितू जाय तें चड घायनाका हार जाल्यार मीठ काडूंक मेळपाना आतां हांव हेका अशें करून मसालो पयलो अशें करून ड्राय रोस्ट भाजिता ओके ह्या भाशेन ड्राय रोस्ट मसालो आनी होण्णां भाजिलो आनी बरो जाता ओके गायज आतां हांव टमाट घालूं एक तितूंकूच चोय ड्राय रोस्ट मसालो भाजिल न्ही अशें करून ड्राय जाल चोय रोस्ट जाला आतां जळों लागतलो टमाट घाता जळचे पयलीं चोय टमाट घायलें हे भाशेन टमाट घायन बरो भाजपाचो मसाल्यार टमाट बरें इल्लेशें उदक घाता ड्राय आहा न्हू हे भाशेन मसाला आतां ताका बरो मॅश जावपा जाय टमाट तितूंकू
सो गाईस हेंचो आतांच मसालो बरो फ्राय जालो चे भाजील तेका येता बरो करून ओके ह्या भाशेन ओके चे ही टोमाटां आनी बरी मॅश जावपा जाय अशें करून बारीक कातोले ती भितर पूण उत्ता न्हू तेशें करून हांवें बी काडल्याय तेज्यो बी चड आहलोल्यो बी बरी तो चडूय तो आहल्यार तुमकां बरें लागल्यार घाल्याय पूण हांव चड अशें बी काडटा चड करून केन्ना घाता आनी चड सुबेज आहल्यार काडटा कित्याक एक एक टमाटां खूब बी आसताय न्हू चे ह्या भाशेन सगळीं टमाट बरें मॅश जावपा जाय हे भाशेन अशें करून कातोनी मॅश जायना जाल्यार आनी अशें करून हें करूंक जाय ताका मॅश करूंक जाय आनी वुडन स्पून आहा न्हू हे वुडना स्पुनान हांव हे नॉन स्टिका म्हणटरी वुडन स्पून यूज करता चे आतां हांव हितून घातां कुळीद हे उकळ्ळा हाय न्ही बॉयल करून दवरले ते कुळीद घातां त्या भाशेन सगळें कुळीद घातां आनी मागीर थोडेशें उदक घातलें कित्याक तो मसालो बरो तितून लागून शिजोवंक जाय न्हू ताका लागून थोडें उदक घातलें कुळडा पिठूय कोण कोत्ताय महाराष्ट्रीयन लोक न्ही हिंगा कोंकणचे सायडीन कुळिदां पीठ कोण ती म्हणटाय पिठी कुळीदची पिठी म्हणटाय ती कोडी अशी कोत्ताय ती तेजे आमटी ओके गायस हांवें तेंगे युट्यूबाचेर चोयलां आनी म्हाका आमगे ऑफिसांकूय एक बायल आहा ब्राह्मण तेंय सांगता म्हाका अशें करून कुळीद हाड आनी भाजून तेजें पीठ कर आनी मागीर तेजें हें अशें कर अशें म्हण थोडीशी कोडी अशी दाटसार शीता बरोबर बरी लागत हांवें केन्ना केलें ना गायज पूण हांवें केन्ना केलें ना तें सांगता म्हाका त्या भाशेन कर म्हूण तें जाणा हांव जेवणाक खूब शौकीन म्हूण आतां थोडेशें उदक घातां ताकी तो सगळो मसालो बरो करून मिक्स जाय न्ही हितून आतां कुळीद हांवें कुकरां उकळ्ळे म्हणटरी बरें मॅश जालें तें बरें उकळ्ळे जायत्यो सिटी काडल्यो हांवें ताका मीन्स कडक नाय कडक घातले न्ही पोटान दुखत मागीर ओके स्टे ट्यून तेन्ना म्हणल्यार हांव दुसरें काम करतां उदक घाताय गायस तें पीठ मळटाय न्हू भाकरेचें ज्वारी बाजरी कसलें न्ही या नाचण्या पीठ देखून नाचण्या देखून भाकरी केली न्ही या तांदळां देखून अशें करून गरम उदकान खंय मळूंक जाय आम गोंयकारांक कळना न्हू तें म्हूण हांव हिंचान कोत्तां हिंचात म्हगे फ्रेंडा पूण म्हाका भाकरी आनी हें बरें जायना चपाती आनी भाकरी बरी हेर सगळीं बरें रांदिता कोण जाणा कितें वर्स जालें हांव कोत्तां पूण तरी पूण म्हाका भाकरी चपाती बरी करून जायना त्यो आपापल्यागे हें आसता स्टायल आसता न्हू गायज ताका लागून चोय आतां उदक तापत येयलें आनी हेंचें सगळीं दाखयता तेंचें पिठूय हिंग मळटा हिंग हे सायडीन भाजी हालयता ओके तें मीठ ताकान चोयलोलें बरी तीख जाली गायज बरी तिखट जाली आगरी कोली मसाला घायल न्ही आगरी कोली मसाला तीख आसता कळ्ळें न्हू गायज ह्या भाशेन आतां ती भाजी जाली आनी कोथमीर घायन ताका हें कोत्ता थोडें मीठ घाता चडूय घायना हार म्हाका लायक ना मातशें तीख जालें न्हू ह्या भाशेन म्हाका दिसता थोडेशें न्ही तोराचो घायल्यार बरें जाता तोरा शीर मातशें आंबट घायलें न्हू तें हांवें बी काडली न्ही म्हूण तें आंबट जालो ना तो हांव एक दोन तोरा कुडकी घातां ओके अशें करून हांवें हें फ्रिजीन दवरलो हाय ओके गायज ह्या भाशेन तेजी मातशें आमटाण येयल्यार तिखटान होऊन जातली बरें मातशें तीख जिते कोथमीर घातां गार्निशींग करपाक ओके ह्या भाशेन ओके गायज सो आतां तुमकां सारकी दाखयता चाय गायज आतां हे जाली भाजी गेली आतां गार्निशींग केलां कोथमीर सो गायज तुमकां केश लागला बरें लागत जाल्यार लायक शेअर कमेंट आनी सबस्क्रायब कराय गायज आनी कमेंटान सांगाय तुमी केन्ना ह्या भाशेन कुळडां भाजी केली जाल्यार कुळी दुखोवन तेजें उदक पीन मागीर भाजी करपाची कळ्ळें न्हू नाल्यार तुमच्यान हाच्याकूय जाता आमी ल्हान आसतना माय आमगेली उदक दिताली पिवपा तेजें गोट आसा तें बरें हुंय ताकद हेल्दी हुंय आनी कुळीत खाता आमी साकर घायन पूण आतां ती आतां ल्हानपणा खबर न्ही आतां व्हडली जाली म्हणटकीर तेसो नाका खावपा म्हणून ती आतां हांवें भाजी केल्या चोय केश लागल तें सांगाय कमेंटा आनी आतां हांव हिंगा चोय भाकरी कोत्तां
ओके हेंचे गरम उदक करून दवरला भाकरी पीठ मळपाक आनी हेजे आतां तळो दवरला लोखणा तळो हांव लोखणा तळो यूज करता म्हाका नॉन स्टीक हाय डोसा करपाक पूण हांव भाकरी आनी चपाती न्ही लोखणा यूज करता चोय चपाती करपाक हिंगा आहा तळो ओके हेजे चपाती करता होय लोखणाचो हो हांवें वेलंकनीसान हाडलेलो आनी हो हांवें नासीक इन्फंट जिजसा गेले तेदोन थिंग नासीक सान हाडलो लोखणाचो आनी हेंचोय हे भाशेन ओके गायज केश लागोन ते कमेंटान सांगाय आनी मागीर मेळट तुमकां दुसरी ब्लॉग मागीर मेळट तुमकां हाल सकाळीं कामां वयतना सगळीं कोण तुमकां दाखयता वेदर दाखयतात पावस झडटा डेली जस्ट दाखयता त्या भाशेन सो स्टे ट्यून गायज हांवें तो तुमकां कुल्डां भायज दाखयला आयज आनी भाकरी दाखयलो हा पयलीं कितकोन कोताय ती ओके उदक तापोलें आतां हांव तेका पिठा मळटा आनी हेंचो हिंगा हे भाशेन अशें करून दवरता तो स्टे ट्यून गायज सो गायज चोय आतां ही भाकरी रेडी जाता आतां राती जेवणाकू चोय ही एक भाकरी आनी हे आतां कुल्डां भाजी केली न्ही चोय चोय वाप चोय वाप येता चोय चोय आतां ही कुल्डां भाजी बारबा हांव ही भाकरी हातले आयचे तुमगे डिनर आहा गायज ओके आनी हाल चपाती पासत तेंचो हिंग पीठ मळटा हांव फुलका करपाक ओके सो गायज तुमकां केश लागल तें तुमकां कमेंटान सांगाय आनी स्टे ट्यून चोय ही मुगे भाकरी हे भाशेन कोत्ताय भाकरी ओके एका ताटान न्ही गरम उदकान मोयन तेका तापताय गरम आनी तोंड उदक मिक्स करून आनी मागीर अशें करून रावंड रावंड तापून मागीर चोय गोल गोल जाल न्ही हे पळय केन्ना जाता बरी करून केन्ना जायना ओके सदांच बरी जातेश म्हूण ना तो हे भाशेन गायज जावपा जायी ओके आतां हांव हें पीठ मळटा आनी मागीर फ्रिजीन दवरता सकाळीं 4 उठों जाय न्ही गायज म्हूण राती सगळें हांव रेडी करून दवरता ओके स्टे ट्यून गायज सो गायज हेंचें आतां हांव रेडी जालां ऑफिसान वचपाक आतां वयता सकलाकू पावस झडटा आतां बारीक बारीक जालो हा पावस पूण हांव वयता सदां झडटा तो सदां सकाळीं वयतना झडटा आनी सदां वयतना हांव भिजोता ही पावसांतल्यान मागीर थंडी जातली चोय वारें कितू मात तेंचो पावस झडटा बारीक बारीक आहा सो गायज आयज दीस कितें हे भाशेन आहा सदांचे एवरीडे इट इज हांवें कॉफी केल्या सदां आमगे सकल वॉचमॅन आहा न्ही नायट वॉचमॅन तेका हांव गरम गरम कॉफी दिता कित्याक तो बाबडो सकला बसत न्ही गायज बरें लागना अशें करून शीं आहा पावस आहा कोणू गरीबा दिल्यार कांय कितें जाता न्हू आमी गरीबूय आमी पूण पयशावाली खंयची आमी कश्ट कोत्ताय तीं कोश्टाय पूण तें आमच्यांनी सकल न्ही म्हणटकच हांव तेका सदां अशें करून एक कॉप हांव तेका सदां अशें करून ग्लास व्हरोन दिता वयतना सकला वयतना सो गायज स्टे ट्यून आय वील आतां ऑफिसां वयतरी काल वॉकिंग करपाक सुबेज मेळना मातशें केलोलें कित्याक टायम खूब जाता बस मेळना आनी टायमार बस नाय आनी बस चेंज करी चोयच पडटा 1 न्ही 2 न्ही 3 न्ही 4 5 अशें करून कनेक्टेड वयच्या पडटा गायज सो आयचे दीस कितें हे भाशेन आहा चोय उजवाड ना काळोखू आहा चोय हे भाशेन सो स्टे ट्यून गायज हांव आतां सकला वयता सो गायज हेंचो आतां हांव सकला येयलें बारीक बारीक पावस पडटा आनी सोणीचोय चोय सोण्यांगे मिटींग चालू हा सोण्यांगे मिटींग चालू हा सो ह्या भाशेन गायज पावस खूब आहा आतां ह्या भाशेन वयता आतां मॉर्निंग व्यू मीन्स आतां ती आंटी फाटल्यान वयता चोय सो वेदर ह्या भाशेन कितें आहा सो गायज तेंचोय ह्या भाशेन ओके तेंचोय ह्या भाशेन ओके गायज